जे मडकयचे जे प्रायमरी हेल्थ जे सेंटर असा त्याची स्थिती किती असा खरं म्हणल्यार ही एक आमी प्रायोरिटीचेर घेवपाक जाय अशें म्हाका दिसता ज्या तरेन आमी पी एच सी बेतकी हेजो एक वेगळो एक नियाळ केल्लो आसा तसोच तंदे तोच एक मॉडेल ह्या मडकय पी एच सीन आमी दिवचो अशे तरेचो म्हजो विचार आसा आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान डॉक्टरा कडेन काही गोश्टी तांच्यो समस्या आशिल्ल्यो त्यो समस्या पळोवपा खातीर आयकून घेवपा खातीर आमी आयिल्ले आसात स्टाफांची थोडीशी कमतरता आसा आनी ती स्टाफाची कमतरता इमिडियटली विदीन वीक्स ऑफ टायम त्यो थोडेशे एक टेम्पररी अरेंजमेंट करपाचो हांवें तांकां उतर दिल्लें आसा आनी त्याच प्रमाणे ज्यो बिल्डींग जी आसा जी आदले आमचे मुख्यमंत्री आनी फुडें जे सद्याचे विद्यमान आमदार श्री रवी बाब नायक यांच्या स्वप्नांतल्यान साकार जाल्लें हें पी एच सी आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान तेजी डागडुजी काही गोश्टी टेंडर म्हणजे स्लॅब पडटा तेजें पेंटींग जावप हें खूब म्हत्वाचें आसा कितें आसा आपूण कितें करपाक जाय आपल्याक सामाजीक क्षेत्रांत काम करता आपली रिस्पॉन्सिबिलिटी कितें ह्या अशे लोकांक त्या कमिटीचेर घालून ह्या हेल्थ सेंटर जें आसा तेजे आमी बरे तरेची डागडुजी आनी बरे तरेची इन्फ्रास्ट्रक्चर दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो ताणी अनेक प्रस्ताव दवरलेले आसात की हांगासर लँडस्केपींग आसा त्यो लँडस्केपींगाचो अर्द प्रोसेस खंय आसा तोवूय हांव नियाळ घेतलो पूण डेफिनेटली एज अ मडकय पंचायत ह्या दृश्टिकोनांतल्यान विचार करत आसतना आज खुबसो अभाव आसा आनी अभाव म्हळ्यार लायटीचो विशय आसा अजून पर्यंत कांय जाल्लें ना कारण स्ट्रीट लायट्स आसात बाकी सगळे पोल्स रिप्लेसमेंट आमचे कडेन आमी असिस्टंट इंजिनियर आमी हाडिल्लो आसा त्या संदर्भांत त्याचबरोबर उदकाचो समस्या आज मडकयच्या मतदार मडकय पंचायती भितर खूप टंचाई आसा त्या दृश्टिकोनांतल्यान सगळ्यो काही गोश्टी रिवायव्ह करपा खातीर ही आज म्हजी मडकय विलेज पंचायतीक भेट जावन आसा आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा तुमकां सगळ्यांक खबर आसा आनी प्रेस तरी विटनेस आसा की प्रियोळ मतदारसंघान गेले 3 वर्सां कशे तरेची आमी आमचे विकास आमी केल्लो आसात हें सगळ्यांत गोंयचे जनते मुखार आसा त्याच धर्तेचेर हो एक मुखार व्हरपा खातीर आमचो एक प्रयत्न आसा कोणीनूच कांय जो कोण काम करता तो काम आमी ते मुखार व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसा फाटली ही इन्फ्रास्ट्रक्चर आमच्या खातीर दवरलेले आसात इंडस्ट्रियल इस्टेट हाडिल्ले आशिल्ले त्या वेळाचेर आनी तीच तशी आमकां मेनटेन करपाचें खूब गरज आसा कारण सरकाराचो तितून पयसो इनवेस्ट जाल्लो आसा आनी अशेंच जर आमी तेजेर दुर्लक्ष जर केलें जाल्यार म्हाका दिसता एक दीस ही बिल्डींग जी आसा ती कॉलॅप्स जावपाचे हितून आसा आनी म्हणून अश्यो काही गोश्टी जावच्यो न्ही खातीर आज प्राथमीक आमी हेल्थ सर्वीस त्याच बरोबर आमचें एज्युकेशन हेजेर आमी प्रायम फोकस दिल्लो आसा आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान बाकीच्या एज्युकेशन सॅक्टरा बरोबर बाकीच्या ह्या मडकय मतदारसंघांत ज्यो ज्यो काही गोश्टी शाळा सुद्दां ज्यो बंद ज्यो पडिल्ल्यो आसात किंवा आमकां बाकीची बारीक बारीक जी पी एच सी आसात ती सुद्दां रिनोव्हेशन किंवा तांचे कितें समस्या आसा हेजे सुद्दां म्हजे पूर्णपणे नदर आसतली कारण आमी जरी म्हजो प्रियोळ हांव गोंयचो एक मंत्री जावन आसा फोंडा तालुक्याचो एक पालकमंत्री ह्या नात्यान ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी करणे म्हजी जबाबदारी आसा आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आजच्या मडकयच्या ह्या भागाक म्हजी आज भेट जावन सांगिल्लें आसा की तो प्रोसेस जी एस आय डी सी कडेन आसा पूण घडये जी एस आय डी सी जर तर जायना न्ही जाल्यार म्हज्या ट्रायबल सबप्लॅनाच्या अंतर्गत हांव म्हज्या प्रोजेक्ट सलाच्या अंतर्गत हो हांव डॅव्हलपमेंट हांव करतलो एक्च्युली ज्या वेळाचेर हें जेन्ना हॉस्पिटल जेन्ना बांदिल्लें तेन्ना एक कम्युनिटी हॉस्पिटल ह्या अनुशंगान तेजो रुपरेशे केल्ले आशिल्ले तो 30-bedded आज आमचे दोतोर आसात आमचे बरोबर सावंत आसा दोतोराच्या म्हणण्या प्रमाणे आमी 12-bedded जे आसा तातूंत भितर आमी कशें आसा तितलो 12-bedded प्रमाणे आमकां सगळें काही गोश्टी जाता कारण स्टाफ पॅटर्न आसता कम्युनिटी हेल्थ सेंटर जाल्या नंतर ताका स्टाफ पॅटर्न वेगळो आसता आनी पी एच सी प्रायमरी हेल्थ सेंटराच्या दृश्टिकोनान ताचो स्टाफ पॅटर्न वेगळो आसता पूण आमकां एक जशी आनी तांचें म्हणणें आसा की पर डे 100 तरी ओपीडीन तुका पेशंट्स आसतात म्हणजेच हें हॉस्पिटल 100 लोकांक ट्रिटमेंट करता म्हणल्यारूच कितलें तें व्हडलें हॉस्पिटल म्हणजे आमी एक कम्युनिटी हॉस्पिटलूच म्हणून आमी ट्रीट करपाक जाय आनी बाय स्टेप ह्योय सगळ्यो काही गोश्टी मुखार व्हरपा खातीर म्हजो प्रयत्न आसतो समस्या आयकलेली आसा की उदकाचो सुद्दां विशय जो आसा आनी खास करून म्हाका दिसता तुमी काल सुद्दां आशिल्ले हें म्हाजो हांगसर येवपाचो प्लॅन म्हाका दिसता 8 दीस पयलू थरलेलो आशिल्लो पूण कितें जाल्लें आसा की ह्या संदर्भांत कोणाक तरी खंय तरी चावूल लागली आनी 21 वर्सांत तो जागो जालो म्हणजेच गोविंदाचो पांयो पडटलो म्हणजे आपूण कितें तरी फडफडोन कितें तरी करपाक जाय अशें दाखोवपा खातीर ह्या लोकांनी पूण आमी केन्ना देखावो करना आमी जें कितें उलयता तें करून दाखयता
आणि त्या दृष्टिकोनातल्यान ह्या मडकईचो उदकाचो सुद्धा प्रश्न सुटावो करपाक ज्वलंत तांचो विषय जो आसा आणि तसो विषय सुटावो जशें हांवें केरी सावयवेऱ्या वळवय उदकाचो प्रश्न सुटावो केलो आसा त्याच धर्तेचेर ह्या मडकईचो आमी प्रश्न सुटावो करपाचो उदकाचो प्रश्न सुटावो करपाचो आमचो प्रयत्न आसा आणि त्या संदर्भात वेगवेगळे जे रिसोर्सीस जे आसात त्या रिसोर्सीस आमी आयडेंटिफाय केल्ले आसात आणि त्या रिसोर्सांक घेऊन आमी मुखार ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी व्हरपाची तयारी केल्या.